Onto the stage. Thank you very much. So can you please? Lovely, something exciting, something blissful and very, very ethnic going to happen here. And if you're seated till now, I request you to kindly stand up. You're going to witness something very, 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 very extravagant and of course very tasteful for this amazing event. Marvel which will bring this hanging pot onto this fire over here. So you need to catch both those moments. And what better than to start cooking right away at the food festival? The flavor, the essence, and of course, the beauty. And here it comes. Very gradually and of course, very steadily. There comes the fire to the pot. Well, as promised, something unique, something different, and something exciting happening right here. Thank you very much. I'm going to hand over the mic. And it is cooking. Friends, I declare that the Goa Food and Cultural Festival 2016 thrown open. Lovely, with pomp and grandeur and a little of a heart attack. Life is full of surprises. This was one of them. And of course, thank you very much, Chief Guest. More surprises to come. Thank you for your presence here. Thank you, gentlemen, for... Yes, sir. Director Desai, MD Dupro Desai, सगळे मानेस्त आणि ह्या फेस्टिवलाक मुद्दाम आयिल्ले नागरीक भाव भयणांनो, पत्रकार भावांनो, हो फेस्टिवल आता हो वर्साचो जाल्लो आसा. दर वर्सा हो फेस्टिवल सुरू जाता 3 दीस आणि मागीर 4 दीस चलता. गोंय हे आमचे दिसान दीस फेस्टिव्ह मुळात वता हे पळोवन खूब बरें दिसता. गोंय हे एक फेस्टिवल डेस्टिनेशन जायत आसा. 8 दिसां पयलीं आमी डिफेन्स एक्सपो गेलो. अभूतपूर्व यश मेळ्ळें. इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल गोव्यात 2004 पासून परमनंट डेस्टिनेशन जालें आणि त्याच्यानंतर जावपी दर वर्साचो फेस्टिवल हो जास्त उंचेर वचत रावलो. गोंय हे सुंदर सोबीत गोंय आसा. गोंयचे गोंयकारपण आमकां सांबाळून दवरूंक जाय आणि गोंयचे वेगळेपण, गोंयचे वैशिष्ट्य हे सगळ्या देशाक आणि जगाक खूब अप्रूप दिसता. तेही सांभाळून दवरपाची गरज आसा. गोंयच्या ह्या सुंदर सोबीत ह्या राज्यांत आमकां वेगवेगळ्या कार्यक्रमाच्या माध्यमांतसून गोंयची पॉप्युलॅरिटी, गोंयचो ब्रँड वाडोवपाचो आसा. आनी तो शिगमो आसात, कार्नावाल आसात, फूड फेस्टिवल आसात, फिल्म फेस्टिवल आसात, फेस्टिवल ऑफ थॉट्स आसात, म्युझिक फेस्टिवल आसात, म्युझिक लायट फेस्टिवल आसात. आमकां हे सगळे फेस्टिवल हे पॉप्युलर करून गोंय हे एक फामाद टुरिस्ट डेस्टिनेशन करपाचें आमचें स्वप्न जें आसा तें पुराय जावपाक जाय आनी ताच्या खातीर सगळ्या गोंयकारांचो सहभाग आसूंक जाय. आयच्या दिसा टुरिजम डिपार्टमेंट आनी खास करून GTDC, गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन, ज्या कॉर्पोरेशनाचो चेअरपर्सन निलेश बाब काब्राल भरपूर वावुरता. गोंयचो टुरिजम हो केवळ पणजे पुरतो रावचो न्हय, गोंयच्या कानाकोपऱ्यांत वचचो. गोंयचो टुरिजम हो केवळ बिचा पुरतो वचचो न्हय, तो इंडस्ट्रियल टुरिजमूय जावचो, गांवांनी पावचो.
आणि ह्या दृश्टीन टुरिझम मिनिस्टर असतात आणि GTDCचो चेअरपर्सन असतात ते सक्सेसफुली वावरतात, तांच्या बरोबर ऑफिसर्स बरे काम करतात, हे पळोवन खूप बरें दिसता. आयच्या दिसा ऑर्गनायझर GTDCचो चेअरमन बाब निलेश काब्राल, ताच्या टुरिझम मिनिस्टर बाब दिलीप परुळेकर, तांचे सगळे ऑफिसर्स ऑर्गनायझर्स हांकां हांव बरो कार्यक्रम केल्या बद्दल हांव शुभेच्छा दितात. आणि येणाऱ्या काळात ह्या सगळ्याच कार्यक्रमाची पॉप्युलॅरिटी वाढत वचची आणि गोंय हे केवळ जस्ट नॉट एनी टुरिस्टिक डेस्टिनेशन, लेट अस मेक गोवा फेमस इंटरनॅशनल टुरिस्टिक डेस्टिनेशन. आयच्या दिसा तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट परबी दिवन 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. Thank you so much, sir.